आम्ही त्यांना वरां जाल्यार सांगता आमकां ते धंदो करता म्हणून प्रॉब्लेम काय ना, पण आम्ही सांगला जेन्ना तुमची दुकानां तुमकां मर्यादेन तुमी तुमचें काम करा, ती सगळी रस्त्यार येता आनी लोकांक हांगा चलपाक त्रास जाता। आमकां कितलेशेच कंप्लेनी आमचे जे जाणटे सिनियर सिटीजन आहा तेंच्यांनी लेटरां केलेली आहा। बरे बरे लोक आमचे गोंयकार बेजारता बाबा कितें चल्लां म्हणून सारकें ना, मार्केटान येवपाकूय येता। पूण हांकां आमी समजयलें बाबा तुमकां खंय तरी पोटा पाणयाक तुमी खंय लागल्या बरें काम करता जाल्यार तुमी तुमच्या मर्यादेन रावा म्हणून तांकां सांगलें। 4 आतां शेनवारा येयल्लो हांव, पूण ते सुदारपाचें नांव काडना, प्लास्टीक काडलें जाल्यार परत बांदता। म्हणून आतां आमी प्लास्टीक पिनून काडलेली आसा। सगळ्यांक सांगलां 3-3.5 भितर तुमी कितें तुमचो दुकान आसा तुमचें खंय हें आसा तितक्या पुती रावा, चड भायर येयले जाल्यार फूल सगळें वीथ तुमचो स्टँड आनी सगळी भाजी उखलून व्हरतले। आमी शेनवारा आमी भाजी उखलून येयल्या आयतारा सुमार, आनी आमी ओल्ड एज होमाक दिलेली आहा बोकमालो। म्हणून आतां सांगलां आतां आमी आयकचे ना, तुमी बरे भशेन रावता जाल्यार बरे भशेन कोणाकूच ना, स्ट्रेट लायन जितली मार्केट आसा तितली सगळी आपल्याच्या मर्यादेन रावपाचें।